भौसाच्या भलायकेच्या किमतीचे सरकारान राजकीय भलायकेची चाचणी करची न्हय म्हूण गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो प्रमुख विजय सरदेसायान सरकाराक शिटकावणी दिल्या. कांय गरजेच्यो वस्तू सोडल्यो तर कोवीड 19 पासून सुरक्षा राखपाक सरकारान गोंयच्यो सिमो बंद करच्यो, तशेंच येवपी जिल्लो पंचायत वेंचणुकेंच्यो तारखो सरकारान फुडें धुकलच्यो अशें आवाहन विजय सरदेसायान केलां. हार्डिक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. कोरोना व्हायरस म्हणटा तो एक ग्लोबल पॅन्डेमीक म्हणून वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशनान डिक्लेअर केल्ली आहा, कित्याक 100 देशाचे वयर हो व्हायरस एफेक्ट जाल्लो आहा. हो कोवीड 19 व्हायरस ग्लोबल पॅन्डेमीक म्हणून डिक्लेअर जातकर सरकारान थोडे मेजर्स सजेस्ट केल्या. तातूंत एक म्हणल्यार की सोशल डिस्टन्सिंग जावचें म्हणून. सोशल डिस्टन्सिंग म्हणटा कित्याक जावचें? कित्याक कम्युनिटी ट्रान्समिशन म्हणटा ती जी नेक्स्ट फेज येवपाची आहा, ही चुकोवपा खातीर सोशल डिस्टन्सिंग म्हणून सरकारान रिकमेंड केल्लें आहा. हाजे खातीर अशें जाता की आमकां दिसता की सरकाराची इंटेन्शनां बरीं आसत, even though the intentions of the government may be the best, but the implementation is not very good or has been seen to be not very effective. हें आसूंक शकता कित्याक आमकां we have something called porous surveillance. आतां कालचीच केस पळय तूं, बेंगलोरची जी बायल ती गोंयच्यान ट्रान्झीट करून बेंगलोर पावली आनी बेंगलोर टेस्ट जाली. ते म्हणसर गोंयकारांक खबरूच ना, गोंयच्या सरकाराक खबरूच नाशिल्लें. So we have this porous surveillance आनी आमकां आमी सगळ्यांनी आमचे भितर एकमत आसपाक जाय की पब्लीक हेल्थ म्हणटा ती is the concern for all, so should be the primary concern for all. So public health तर प्रायमरी कन्सर्न फॉर ऑल जाल्यार आमी जाता तितले मेजर्स एडॉप्ट करूंक जाय. I am appealing to the state government to seal off our boundaries immediately. If we seal off our boundaries, we will prevent people coming into the state and giving and infecting our state and Goenkars. हाजे खातीर सरकारान अशें म्हणूंक जायना की केसीस कमी डिटेक्ट जाल्या म्हणल्यार हो व्हायरस गोंयांत नाच म्हणून. So less number of confirmed cases should not be misconstrued as the non prevalence of the virus in Goa. So हाजेर आतां less number of confirm cases कित्या खातीर? कित्याक स्क्रिनींग आमी करतात पयलीं आनी टेस्ट आमी फक्त सिम्टोमॅटीक केसींक करतात, असिम्टोमॅटीक केसींक टेस्ट करनात. आज मेरेन आमच्या देशांत फक्त 10,000 केसीस टेस्ट जाल्ल्यो आहा. कोरियेक दिसाक 10,000 केसीस टेस्ट जातात. सो आनी this is not feasible in a country like ours. So therefore एक सगळ्यांचो कन्सर्न आसता की we have to flatten the curve, म्हणल्यार कम्युनिटी ट्रान्समिशन एकूचदा बरोबर जावंक जायना. सोमतीच सगळो सगळो समाजूच, सगळो गांवूच बरोबर इन्फेक्ट जावंक जायना. हें this has to be the concern of one and all.